नमस्कार आणि सगळ्यांचे येवकार देऊन तुमचे स्वागत करता। माझे नाव संतोष कुमार सावंत मयम आणि नॉर्थ गोवा जनरल सेक्रेटरी गोवा फॉरवर्ड पार्टी। माझ्या बरोबर आसा आमचे मया ब्लॉकचे प्रेसिडेंट श्री वीरेंद्र पत्रे मेंबर ऑफ इशू आज तुमच्या कडे फोकसान हाडपाचो जो प्रयत्न करतलो पळय त्या इशूक जास्त जो इफेक्ट जो बसलेलो आसा पळय ती गाडी फॅमिलींचो एक त्यांचो नागरिक हांगासर माझ्या बरोबर येयल्लो आसा। आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी तुमकां आणि गोयच्या लोकांक आणि मयाकारां खातीर जो इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज जी अफवा काय जे कितें चालू आसा सरकारा भितून की मया गांवांत सर्वे नंबर 67, 68, 69 आणि 72 हे चार जे सर्वे नंबर आसा हे मयम गांवकर वाडा जो मॅक्झिमम एरिया आसा पळय ते हे चार सर्वे नंबर आसा। आणि हे चार सर्वे नंबरान जेन्ना पळय मयाकारांक कळ्ळें की थंयसर इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येता म्हणून हो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट येना, हो खंयसर तरी गव्हर्मेंट प्रायवेट प्लेयराक दिवपाची खंय हे यत्न चालू आसा। जेन्ना हे लोकांक कळ्ळें कारण हांव जो स्वता म्हाजें घर आसा पळय ते 69 सर्वे नंबर 69 आसा पळय ते सर्वे नंबरान पडटा। हे बाकीचे लोक आसा तेंचे सुद्धा घरां आसा, तेंची काजी म्हणजे जवळ जवळ ही चौथी पिढी ही गाडी फॅमिली जी आसा पळय तेंची ही चौथी पिढी थंयसर काजू प्लांटेशन करता। तेंची थंयसर जे गोंयगाणान तळे आसा त्याच्या सकयल तेंची शेतां आसा, आमची घरां आसा थंयसर मोसुंडी आसा। सर जी आमची म्हामाय देवीची जात्रा जाता जी मुळगोच्यान जी पेड येता ती थंयसर चवाटो म्हणून आसा। त्या चवाट्याचेर 3 दीस हे करता साईक जाता म्हणजे ते 3 दीस थंय आपल्या भयणीगेर येवन रावतात ती मुळगोची देवी जी आसता ती। प्लस देवस्थानाचे जागा आसा, शाळा आसा, बालवाडी आसा, प्लस एक मठ आसा थंयसर। म्हणजे हे चारूच सर्वे नंबरान हे इतके येता। आणि आमचो सरकार जो आसा पळय तो थंयसर म्हणटा की 2 ते 4 घरां खंय दिसता खंय थंयसर। म्हणून हे जेन्ना पळय सगळें क्लायमेट दिसलें की खंयसर तरी हांगासर मयेकारांचेर जागो हडप करपाचो असो आमकां डावट मारूंक लागलो। तेन्ना आमी जेन्ना जी 2 फेब्रुवारीक जेन्ना पळय मय पंचायतीची जी ग्राम सभा आपयली पळय तेन्ना सगळ्या लोकांक हाक मारली आणि तांकां सांगलें हे फॅक्ट कितें आसा पळय तें कळूंक जाय। मागीर आमी चवकशी काडिना बरोबर आमकां अशें कळोवन चुकलें की गोंया सरकारान आमचे सीएम साहेब आसा माननीय सीएम श्री प्रमोदजी हेणीन खंय पंचायतीक आमदाराक व्हेल्या आनी खंय सांगलां की हे 4 सर्वे नंबर आसा ह्या 4 सर्वे नंबरान इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येतलें म्हणून। आमचो जो पक्ष आसा गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो पक्ष आसा पळय तेंचे सदांच आमचे इंटेंशन अशें आसता आनी आमचे विजनूच अशें आसा डेव्हलपमेंट बीन कन्सर्न जो डेव्हलपमेंट करपाचो आसता पळय तो आमी सदांच कारण आमचे जे अध्यक्ष आसा विजय बाब सरदेसाय हो लोकांक विचारल्या शिवाय आनी लोकांक विश्वासाक घेतल्या शिवाय खंयचोच प्रोजेक्ट फुडें सरना। जे लोकांक जाय ते करपाक जाय, जे लोकांक नाका ते नाका। पूण हांगा उलटे मयान हांगा उलटे जाल्ले आसा कारण जेन्ना पळय 4 दीस पयलीं मये पंचायतीन सीएम साहेब येयल्लो आनी थंयसर तावान उलयलो सामको सीएम की तुमकां डेव्हलपमेंट नाका काय म्हणून। अरे मयेचो प्रश्न कितकी वर्सां प्रलंबीत आसा तो प्रश्न थंयसरूच दवरपाचो आनी तुमकां प्रायवेट प्लेयरांक हांगा जागो विकपाचो आसा पूण खंयसर तरी हांगासर हे सेकंड जुवारी स्कॅम जे जाता पळय जुवारीन जाला पळय ते हांगा मयान जावपाचो सामको वास मारता आमकां। असो वास की खरोखर तितून 100% कारण जेन्ना पळय हो 4 सर्वे जेन्ना एक्वायर जातले पळय तेन्ना ते फाटी त्याच्या फाट्यान जवळ जवळ म्हाका दिसता 5-6 लाख स्क्वेअर मीटर जागो असो वेकंट आसतलो। तेजेर ह्या सरकाराचो दोळो आसा आनी हे 100% जशें जुवारीन जसो रियल इस्टेट जे जाला पळय तेच हांगा मयान जातले। हांगा मयाकारांक डेव्हलपमेंट जावन कांयच फायदो जावपाचो ना कारण जेन्ना पळय मनोहर पर्रीकारान कायदो हाडलो 2014 सालान की मयाचे ज्यो जागा आसा घरां आसा कुळागर आसा कोण काजू प्लांटेशन करतात कोण आनी कसले धंदो करतात तेन्ना तेणी जो कायदो केलेलो पळय तेन्ना कायदो करता आसतना थंयसल्या लोकल मनशाक जाणट्याक आनी जाणाकार जे आसले पळय देवस्थान कमिटी हे सगळ्या लोकांक घेवन तेणी तो कायदो कसो बरो पडटलो लोकांक पळय म्हणून तो कायदो केलेलो। आनी हांगा आतां अशें जालां आतां उलटें जालां हांगासर कारण सीएम साहेब जेन्ना पयलो चीफ मिनिस्टर जाल्लो पळय तेन्ना कॅबिनान खुर्चेर
मनोहर पर्रीकराचो फोटो दवरलेलो की तेजे जे विचार आसा पळय तेच विचार आपण फुडें व्हरतलो म्हणून. हांगा उलटें जालां आसा. तो फोटो वाडो थंयसरलो नाच जाला आनी तेजे विचार जे आसा पळय ते गेले खंयसर तरी व्हांवत आनी खंयचे भलते जे विचार येवपाक लागले. कारण मयेकार जशे पळय स्वातंत्र्याक जे बलिदान दिल्ले मयेकारांनी आमचो गोंय स्वतंत्र करपाक इतके करून सुद्दां जे कोणी जाणट्या नेणट्यांनी आमच्या गुळयो घेतलेल्यो ते जावन गेले तरी आसतना हांगासर आमकां मयेकारांक अजून न्याय मेळलो ना. आमचे मैम नागरीक कृती समितीन ते दिसता 2 दीस पयलीं बिचोले हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी ह्या बाबतींत सगळें सविस्तर तेंच्यांनी सगळें मांडलेलें आसा. तेंच्यांनी सीएमाकूच जे कितें सांगूंक जाय तें सांगलां आनी जो आमचो आमदार आसा श्री प्रेमेन शेट हो बीन म्हाका खबर ना म्हणजे तो सांगता आनी हो तकली हालयता घणसाबैल कसो असो हो हांगासर आमकां डावट मारलेलो आसा. जर बारीक पळोवशीत आमी आमच्या कृती समिती बरोबर फूल आसा. कारण आमचे जे ही कृती समिती जेन्ना स्थापन जाल्ली पळय तेन्ना म्हाजे वडील सुद्दां तेन्ना फावंडर मेंबर म्हणून आसा आनी हे जे कृती समितीचे बरोबर जे पण डिसिजन घेतला पळय ते सगळे गांवकारांक आमकां मान्य आसतले आनी तसोच आमचो पक्ष 100% ह्या आंदोलनाक किंवा ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज करपाक 100% जर ओपोज करपाक जाय जाल्यार बारीक आमी जर चिंतीत जाल्यार आमचो मयेकारांचो प्रश्न सुटलेलो ना. मयेकारांक अजून सारखे 24 तास दर 12 तासूय उदक मेळना. बरें मयान जर हेजी इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येता जाल्यार ताका रोड्स केदे जाय पडले ह्यो विचार करपाक जाय. लोकांची शेतां आसा शेतां करतात अजून शेताचे तसोच प्रश्न आसा आनी सीएम सांगता की बीजेपी गव्हर्मेंटान तांकां सनता दिल्या म्हणून. दिस इज दॅट क्लास 2 म्हणजे ती सनत सुद्दां मेन्शन केल्लें ना हांगासर. फक्त प्रोविजनल डिक्लेरेशन म्हणून दिल्लेलें आसा. म्हणजे फक्त काय ना 2014 जेन्ना पळय चालू जाल्लेलें आसा पळय ते फक्त हांगासर जे इलेक्शन येता पळय तेन्ना 6 म्हयने हो सनता भायर सरतात आनी लोकांक दाखोवन दितात की तुमकां फक्त हो बीजेपी गव्हर्मेंटूच ही सनता दितले म्हणून. म्हणजे हे फक्त आमच्या मयेकाराच्या कानान घालपाक आसात. हे आमी कशेंच टॉलरेट करून घेवचे ना. ह्या प्रोजेक्टाक आमकां 100% आमी प्रोजेक्ट ओपोज करतात आनी जशें आमचे कृती समितीन सांगला आनी जशें आमी ग्रामसभेक हो ठराव जो पास करून घेतलेलो आसा भितून 2 ठराव आमी पास केलेले की प्रोजेक्ट हो ह्या सर्वे नंबरान आमकां नाका. जे जागो जे आसा पळय ती देव देवस्थानाच्यो आसा लोकांची घरां आसा थंयसर काजू बागायती आसा आनी दुसरो जो आसा पळय जो पर्यंत मया कॉन्स्टिट्युएंट प्रॉपर्टीचो जो सब्जेक्ट जर सुटाना तो पर्यंत मयान कसलेच प्रोजेक्ट हाडूं नाका. पयलीं लोकांचे डेव्हलपमेंट करपाक जाय जाल्यार प्रश्नच पळय. आमच्या कडेन घरां आसा जर आमी बारीक जर पळोवंक वचशी जाल्यार आमच्या मनशाक कितें जाय जेवण जाय कपडे जाय आनी घर जाय. कपडे आमी हातपाय मारून सगळे आमच्या जाणटे नेट्यान आमच्या सगळ्यांनी कपडे आमी घेता आमच्या स्वताच्या हातून. जेवण सुद्दां आमी तयार करता. घर सुद्दां आमी केलां पण घर आमच्या नांवार ना. म्हणजे घर आसून आमी बेजार अशी परिस्थिती जाला आनी ही जी परिस्थिती आसा पळय ती हे गव्हर्मेंटान हाडलेली आसा. हे गव्हर्मेंटाक एक हे तुमच्या माध्यमांतल्यान क्लियरली सांगता जो पर्यंत आमचो प्रश्न मिटाना तो पर्यंत कसलेच प्रोजेक्ट मयान हाडपाचे ना. तशेंच ही जी तुमच्या भितरल्या भितर कितें जे प्लॅनिंग आसा जो पळय जुवारी 2 म्हणून गोंयान जो करपाचे आसा पळय तो खंयसर तरी आमी तुमकां करून दिवपाचे ना. प्रश्न तो ना. लॉ कॉलेज बरे प्रोजेक्ट 100% येवपाचे. पूण पात्रांव एकूच सांगा 2014 जेन्ना कायदो केलो आयज आसा आमी 2024 आसा. सिद्धार्थी सारखे एका रातीन कायदे चेंज जाता. आमी कितें करपाचें. आमी मयेकारांनी कितें चूक केल्या. जेन्ना कायदो करता तेन्ना पर्रीकरान सगळ्यांक गृहीत धरून सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन तो कायदो केल्लो की जे जे जागे कितें आसा पळय ते तुमचे तुमकां मेळटले म्हणून. तो मुद्दो गेलो खंयसर. काय तुमकां भायल्याभर हांगासर रियल इस्टेट हाडपाचें आसा. बरें ती करून हाडूंक जाल्यार तुमी गव्हर्मेंट युनिव्हर्सिटी हाडिना तुमी प्रायवेट प्लेयरांक दिवंक सोदता थंयसर. हे सगळें करचें जेन्ना पळय सीएमान किंवा लोकल आमदारान लोकांक विश्वासान घेवपाचो नासलो. म्हणजे लोक म्हणजे कोण सामके अशे मच्छर मारपाचो आनी सायटी काडून दवरपाचे. गोंय स्वतंत्र केलें आनी त्याच्या पिढयेन पिढी कितकेशींच वर्सां पयलीं गांव कोणीन हे केलो वसयल्लो कोणीन लोकांनी वसयल्लो. सरकार हे मागेची गोष्ट. मे बी सीएमाची प्रायवेट खंयसर जागा आसल्यार प्रायवेट प्लेयरांक दिवपाची तेणी.
गव्हर्मेंटाचो जागो म्हणचो घेतलो तर हेन पयलीं इट वॉज अ कॉन्स्टिट्युएंट प्रॉपर्टी. ती फक्त आता गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हणून सांबाळटा म्हणून ती काडून दिवपाची अशीच बारीक चिंता तुमी अशी काडून प्रायव्हेट प्लेयरांक दिवपाची. गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हाडान घालता तरी थंयसर लोकांक विश्वासान घेया कितें येता तो मास्टर प्लॅन दवरा आनी मागीर हाडान बरें डेव्हलपमेंट करपाचें आसा अवश्य करा तुमी. तुमकां सांगपाची गरज ना. मयम लेक कितें चालू आसा ते पळया तुमी. 10 ते 11 कोटी खर्च करून जाले 5 वर्सां जाली अजून थंयसर एक टुरिस्ट येता जाल्यार सांगचो तुमी. थंयसर आमी म्हणटात दारूचो अड्डो जाला. थंयसर शेडी बांदिल्यो आसा. थंयसर जर आतां वचून जर पळयत ना जाल्यार बियरींचे बाटल्यो अश्यो पडलेल्यो आसतल्यो. कोणाचो कंट्रोल आसा थंयसर. म्हणजे लोकलांक थंयसर जेन्ना डेव्हलपमेंट केलो तेन्ना लोकलांक थंय फायदो जाता म्हणून केल्ले न्ही ते. आयच्या डेटीन थंयसर लोकलांक थंयसर 1 रुपयाचो फायदो ना. खंयचो बिझनस करूंक मेळना थंयसर. नॉट इवन अ सिंगल एक टुरिस्ट गाडी येना थंयसर. गव्हर्मेंटाक जाय जाल्यार टुरिस्ट गाडी कंपल्सरी करूं येता थंयसर. साखळे हरवाड्या आसा देवस्थान आसा. मुळगांव देवस्थान आसा ती दाखोवपाक जाय. हेन पयलीं येनासल्यो. मायनींग खंय अजून तशेंच आसा. ट्रक चलयतात थंयसर. कोणाचो इन्कम आसा सारको. मग हेंच्यांनी थंय ठरोवपाचें आनी आमदारांनी तकले हालोवपाचे आनी लोकांनी तकले हालोवपाचे. इट इज अ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा सद्या लागलेली आसा. हांवें एकच म्हटलां ताका जर विकपाचें आसा जाल्यार प्रायव्हेट तेजे विकच्यो न्हू. प्रायव्हेट प्लेयरांक जर गव्हर्मेंट जर तूं कितें बरो प्रोजेक्ट हाडटा डेव्हलपमेंट करून लोकांचो उदरगत जाता आनी ती बीन हांव तुमकां म्हणटा लोकांचो आमचो मयेकारांचो उदरगत केन्ना जातली. जर खरेंच घरदार आपल्या नांवार आसा जाल्यार तेन्ना ते पयलीं उदरगत न्हू. घरदारूच जर आपले सारकें ना ते बी दुसऱ्याच्या नांवार गव्हर्मेंट गोवा जाल्यार कसली उदरगत म्हणून करूंक वयता तूं पयलीं आमच्या लोकांचें सेटल कर न्हू. बागायतदार आसात दुसरे शेतकरी आसा. आतां शेत जर आमी जर कसले लागवण करपाक गेले कसली गव्हर्मेंट स्कीम केली जाल्यार आमकां हें मेळना लोन मेळना किंवा स्कीम कसलीच मेळना मयेकारांक. सांगून दिवचें तुमी. माळुंग्या विद्यापीठ न्ही तर माळुंग्या म्हाका दिसता ग्रावंड येवपाचो आसलो. एक प्रश्न आसा. मये मतदारसंघ धरलो जाल्यार आतापर्यंत 2 प्रोजेक्ट तुमी विरोध केलो आसा. पयलो म्हटल्यार कुडचिरे येता तो डेब्रीज आनी हो इंटरनॅशनल कॉलेजचो दुसरो. आता कोंकण रेल्वेन डिक्लेअर केली तर रेल्वे स्टेशन येता ताका तुमी अपोज करता. बरो प्रश्न केलो तुवें. हांवें सीएमाचो एक स्टेटमेंट वाचलेलो की जर कोणाक जर कोणाक रेल्वे स्टेशन नाका जाल्यार ते कन्सर्न आमदारान आपलें ऑब्जेक्शन दिवपाचें म्हणून. जेन्ना हे असले प्रोजेक्ट गांवांत येता पळय तेन्ना ताका एक धाग नासली की लोकलांक किंवा लोकल आमदाराक घेवन किंवा लोकल आमदारान ते लोकां पर्यंत पावोवपाचें अशें येता म्हणून सांगपाचें न्हू. कुडचिऱ्या तुमकां सांगता थंयसर 200-250 पुलीस घेवन येयले सर्वे करपाक. म्हणजे ही दादागिरी जाली ना. 250 पुलीस लागता सर्वे करपाक आनी ह्या मया सारकेल्या मतदारसंघात कितें चूक केल्या लोकांनी. आनी तेन्ना तो तुमी व्हिडिओचेर पयला सुद्दां आसतलो. आमदारान कितें म्हटलें तेन्ना अरे तूं वगीर राव रे सर्वे आपूण हाडूंक शकना म्हणून. अरे तुका इल्लें करून दिला लोकांनी कित्या खातीर. तो एक प्रोजेक्ट जालो. दुसरो आनी घालतो म्हटलं तुमी ऑफकोर्स न्हू. हो जेन्ना आतां कोणाक खंयचे तरी एका ग्रामसभा किंवा पंचायतीन लोकां पर्यंत मांडलेलो आसलो की बाबा इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येता म्हणून कोणाक खबरूच ना. जेन्ना पळय वाऱ्यार आमकां कळ्ळें तेन्ना ग्रामसभेक आमी आमचो एजंटाचेर तो हे सुद्दां घेवन जेन्ना आमी पर्सनली एप्लिकेशन घातलें पळय तेन्ना आमी ग्रामसभेक सांगलें की हो मुद्दो जो आसा पळय हो जो इश्यू आसा पळय तो पयलो डिस्कशनाक घेया म्हणून. मागीर सरपंचान ते रामायण महाभारत कितें तें सांगलें. जो पर्यंत तो क्लियर करता म्हटल्यार आमचो जो प्रश्न जो प्रलंबीत आसा पळय तो क्लियर केल्या शिवाय हांगासर कसलोच प्रोजेक्ट हाडपाचो ना. म्हणजे आमी आमचे अशेंच दवरपाचें. खंय घर सुद्दां बांदतलो लोन काडटलो जाल्यार आमकां 1-2 रुपयाचें लोन मेळना. खंयची बँक दिनात आमकां. आनी तुमी काडटा आनी 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर काडून प्रायव्हेट प्लेयरांक दिता. हे खंयचो न्याय तुमी सांगा म्हाका. म्हणजे हांगा अशें की कंटिन्युअसली आतां बीजेपी जवळ जवळ 4 खेप जाले बीजेपीचो कॅन्डिडेट येता. म्हणजे हांव तुमकां सांगता हांगा बीजेपी पार्टीन 100% दिला की मया इज ग्रांटेड. आमचे मयाचे लोक जे आसा पळय ते ग्रांटेड धरलेले आसा. हांगा कितें कर चलतलें म्हणून. पूण तशें जावचें ना. कुडचीच्या लोकांनी आपली कितें ती दाखयल्ली आसा शक्ती तशेंच मयाकारूच दाखयतले. आमी आमचे कृती समिती बरोबर आसात. जे लोक सांगतात तेज्या बरोबर आसात आनी जे लोकांक जाय तेच आमदारान आनी सरकारान करचें ही अपेक्षा बाळगता. तुम्ही म्हटले की मया उदकाचो प्रॉब्लेम आसा मागीर रोड नॅरो आसा
पण तुमकां दिसना जर मयान हांगा अशे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयले तेज्या निमित्तान खंय ते डेव्हलपमेंट जातलो उदकाची सप्लाय जातली रोड व्हडले जातले तशें तुमी जे लँड इश्यू म्हणटा जाल्यार त्या लँडार जर प्रायवेट कंपनी आसा आनी ते जर तांकां रिहॅबिलिटेट करता जाल्यार ताका ती दुसरी जागा घातली ती तेंच्याच नांवार घातली अशें दिसना तुमकां पळय तूं जो प्रश्न म्हणटा पळय रोड्स करूंक जाय सगळें करूंक आतां इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज म्हणजे कमी ते 4 लेन तेजे हे जाय पडलें कितकी घरां उडोवची पडली घरां कितकी उडोवची पडली पूण रिहॅबिलिटेट करून तुमकां जी जागा म्हणटा तुमी तुमच्या नांवार ना सगळ्यात ना तेन्ना रिहॅबिलिटेट करतले तेन्ना ती तुमच्या नांवार जातली न्हू हय बरोबर आसा थोडे लोक थंयसर तो हक्क गावलो न्हू मागीर आयकून घे थोडे लोक थंयसर काजू हे करता तो कितें बारीक 500 स्क्वेअर मिटरान बाबा काजू आपले हे करता प्रोडक्शन 500 स्क्वेअर मिटरान जाता जावंक शकता कुळागरां आसा थंयसर शेतकार आसा हो शेतकरी आसा जे बापा पणज्या पासून तो शेतकरी हे केल्लेलो आसा तो आज खंयसर सारे हाडटलो स्किमीचे जाल्यार ताका हे मेळना तो काजी अजून पर्यंत येता आसतना ताका विचारलें हांवें तूं काजी जाल्यार आमी स्वता काजीचे रोंपे जे आसता पळय ते आमी स्वता हाडून आमी कल्टिवेट करतात म्हणटा थंयसर देवस्थानाची जागा आसा मेन आसा ती गांवकार आसा थंयसर गांवकार मंडळी आसा थोडे क्रोमिटोन आसा तेंचे प्रायवेट थोडे जे पळय पयलीं आज्या पणज्या पासून जे आसा पळय 100 वर्सां पयलींच्यान आसा पळय ते आपआपल्या जे हे आसले पळय आमी मळयो म्हणीत ते मळयांनी आपले स्वताचे म्हणजे कोण एक्सपर्ट जालो थंयसर घालीत ते आमचो रिहॅबिलिट प्रश्न ना जो पळय मया कस्टडीन जो प्रॉपर्टीचो जो प्रश्न आसा पळय तो सॉल्व केल्या शिवाय आमकां तुमचो कसलो डेव्हलपमेंट नाका तो कित्याक प्रलंबीत दवरला तो क्लियर करा न्ही जायते डेव्हलपमेंट करा तुम्ही जो वेकंट जो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जो हे आसतलो जागो आसतलो म्हणटा पळय थंय लोकांक विश्वासान घ्या तुमकां सांगला त्या प्रमाणे डेव्हलपमेंट विथ कन्सर्न लोकांक विश्वासान घेया आनी तुम्ही बरे प्रोजेक्ट हाडा तेज्या बद्दल डावट ना बरयलां हांगासर प्रोविजनल डिक्लेरेशन काय नाही कानान वचपाचें जशें इलेक्शनाक आमी म्हणटा पळय हे क्लास 2 जे म्हणटा पळय नो व्हॅल्यू हो बँकेन जर आमी व्हरून दिलो न्ही जाल्यार म्हणटा दीस इज नॉट अ डॉक्युमेंट हें ताका कांयच व्हॅल्यू ना म्हणटा कसले डॉक्युमेंट कित्याक एक्सेप्ट करिना तर वाय दीस सन दीस चॅलेंज इन हायकोर्ट चॅलेंज केल्लेलें आसा न्हू म्हणजे गव्हर्मेंटाक पडलेलें ना फक्त घडोवपाचें इलेक्शनाक हो इश्यू मेळ्ळो लोक समजतले की आपले बाबा क्लास 2 दिल्लेले आसा आपले घर आपले मेळटले हे आशेन उरता म्हणून ते बीजेपी वोट करतात थंयसर म्हणून तुमकां सांगलें दे आर टेकिंग पीपल फॉर ग्रांटेड दाखोवन दिवचें न्ही सांगचें न्ही अरे हेका इतकी वर्सां जाल्यार ते सर्वे करपाक 15 दिसां भितून थंयसर सर्वे करपाक हे केलें आनी कोण तरी बसता थंयसर आनी हे करता गुगल हे काडटात आनी ही वेकंट जागो म्हणून अरे भितून तथ्य कितें आसा तें सोदून काडा न्ही थँक्यू सो मच